आवाज काढ रहे एक फोटो काढ बाग जो लो लाइन एरिया आसा तो वॉर्ड नंबर 16 म्हाका लागता उरुले मेस्तावडे बेलाबाय त्या थंयसर ऑलरेडी ऑलवेज प्रॉब्लम जातालो पयलीं पण आतां ही 2-3 वर्सां जालीं फ्लडिंग इतलें जायना इतलें पण फ्लडिंग कारण जाता म्हणल्यार लोकांचे कारण लोक जे बाटल्यो आनी पोतयो उडयता तेच्या मागीर खंय तरी लागता आनी तें फ्लडिंग जाता पूण आयज आमदारान एक बरें काम केलें कित्याक ह्या फावटी हो जो ह्या वाटेन आसा तान्याच्या मागीर फाटल्यान आनी मोसंडी कडेन आसा तो डिवायडींग करपाक घातला आसा आनी ते बेगीनूच घातला 2 म्हयने पयलीं आमी टायम लिमिटाक रावंक ना आनी बाबा पावस लागीं पावतलो आनी करतले म्हणून कित्याक टायम आसा मदीं पासून कितें जायत जाल्यार ते लोक आसलेच तर मदींच मशीन घालपाक बी कितें प्रॉब्लम जाल्यार पूण हांव लोकां कडेन मागता बाबा जेन्ना आमी डिवायडींग सुरू करतात तेंच्यांनी येवन बाबा वाड्या वयल्यांनी मातशें खंय येवन तरी पळोवपाचें बाबा एकदां आमी खंय चुकता बाबा खंय जायना जालें मागीर ते लोक म्हणटा ना ह्या वाटेन करूंकूच ना पूण हांवें लास्ट टायमूय सांगलेलें खंय तर आमी उरुल्यान बीन खंय पावना आनी खंयच्या तर ब्लॉक जाता म्हण तुमी म्हणटा तर तुमी येवन पळोवपाचें जाल्यार आमी तुमकां मागीर तांकां सांगून तेंय करूं शकता पूण बरी गजाल आसा कितें ह्या फावटी आमी बेगीन सुरू केलें 2 म्हयने अगोदरूच सुरू केलें आनी ह्या फावटी तरी जावचें ना कित्याक गोंयान असो पावस पडटा कित्याक फ्लडिंगाची एकदां जातात खंय ना खंय प्रॉब्लम जातात कित्याक म्हणटा तुका जेन्ना बायणासून येता लोड तो लोड हांगा मेरेन येता आनी खंय तरी ब्लॉक जावन म्हणटा फ्लडिंग जावप पूण बरें काम जालें कित्याक बेगीन स्टार्ट जालें इतलेंच म्हणटा देव बरें करूं पळोवंक शकता प्री मॉन्सून जे काम आहा पळय ते रायट टायमाचेर स्टार्ट जालेलें आहा इतले वर्सान हांव पळयता प्री मॉन्सूनचे रायट टायमाचेर स्टार्ट करपाचें म्हणजे मंथ ऑफ फेब्रुवारी मार्च आनी हे रायट टायमाचेर फर्स्ट टायम म्हाका दिसता प्री मॉन्सून काम स्टार्ट जालेलें आसा हांगा मेजर नाला जो आसा पळय हांगा फ्लडिंग रिजन आसता पळय तो हो पॉयंट आनी हो पॉयंट तेणी प्रायोरिटी आमच्या आमदारान प्रायोरिटीचेर घेतल्या बद्दल हांव तेजें देव बरें करूं म्हणटा हे समज हांगासलें समज डिसल्टिंग जालें जाल्यार फुडें म्हाजी एरिया जी बायणां आसा पळय ते उदीक जे फ्लो येता ते बायणासून येता त्या एरियेक आमकां फ्लडिंग जायना हांगा समज क्लीन जालेलें सो हे फर्स्ट आमकां क्लीन करपाक जालें म्हाका खूब तेंपान हें काम चालू जाता हांव पोत्यान एकदां आमच्या आमदाराचे चेअरपर्सनाचे देव बरें करूं म्हणटा की हांगा जी फर्स्ट टायम जी डिसल्टिंग जाल्या उपरांत म्हणजे प्रायोरिटी इतले बेगीन नाल्यार ऑलमोस्ट पावस पडल्या उपरांत आमी स्टार्ट करताले सो आतां पावस पडच्या पयलीं आमी प्री मॉन्सून स्टार्ट केलेलें आसा म्हाका दिसता वास्कोकारांक हेचे फुडें प्रॉब्लम जावचो ना हेचे फुडें जावंक ना आनी केन्ना जावचोय ना फक्त एक प्रॉब्लम जातलो तो आमकां पुलीस क्वॉर्टर्सा कडेन तो सुद्दां हांव ते आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा ते थंयसर तेंची पायपलायन जी ब्लॉक केल्ली HPCL जे उदीक फ्लो डायरेक्ट HPCLसून एक नाला वयतालो तो बंद ब्लॉक केलेलो म्हणून थंय फ्लडिंग जातालें ह्या वर्सा ते सुद्दां तेंच्यांनी क्लीन करपाचो ट्राय केलेलो आसा करपाक चालू आसा सो म्हाका दिसता वास्कोन फ्लडिंग जावचें ना हांव परत आनी एकदां तेंच्या दोगांची देव बरें करूं म्हणटा म्हणल्यार आमकां फूल चॅनल आमी दोनूय क्लीन करतात फर्स्ट टायम आमी मायमोळांतलो तो चॅनल क्लीन करतात इतले वर्सां मायमोळांतले चॅनल आमी केन्नाच क्लीन करूं नाशिल्लो म्हणजे वयले जे नेवींतले लोक हे आतां उदक येता मांगरांतले सगळे येता शांतीनगर सगळ्यातले एरिया तो क्लीन केला आनी होय क्लीन केला आनी आमी हाका सांगलां कॉन्ट्रॅक्टराक हे सगळो जो एक्सरसायज जो आसा तो पावसा पर्यंत चालू उरपाय म्हणून डिविडींग परते जावपाय ना म्हणून सो हो एक्सरसायज तो इल्ले इल्ले करून ताणें आमकां सांगलें की जेन्ना तो म्हाल काडटा भितरलो तो शिफ्टिंग करपाक ताका टायम लागता ताका खंय तरी जागो पळोवपा जाय उडोवपाक त्या खातीर आमी ताका सांगिल्लें मातशें इल्लें इल्लें स्लो स्टार्ट कर म्हणून पूण तो बोला आपूण नॉर्मल स्पिडीन स्टार्ट करता पूण टील मॉन्सून ते मेंटेनन्स आसता
टील मॉन्सून तो मेंटेन करतलो डिबेटींग येना एक मशीन हांगाच आसतलें जाणे करून परते डिबेटींग जावपाना सो ही दोनूय आमी काळजी घेतल्या हाजी म्हणून प्री मॉन्सून वर्क हो आतांसूनच स्टार्ट केला कित्याक नाजाल्यार आमी लास्ट मोमेंट एक म्हयनो आसतना धांवतात सगळ्या कडेन आनी क्लिनींग करपाक आसता आनी एकदां तातूंत भितर फ्लडींग जावपाचे चान्सीस आसता सो आमी पयलेच हें स्टार्ट केलां ही दोन कामां आसा एक हो पार्ट आसा मायमोळ्या लेकाचो एक पार्ट आसा आनी एक तेवटेन तानिया हॉटेला कडलो तो पार्ट आसा हे दोनूय जे चॅनल्स आसा ते ओपन करपाचे हे आसा हो 700 मिटर अरावंड चॅनल ओपन करपाक जाय 7 मिटर रुंदीचो आसा आमी पळयलां की पावसान ह्या लास्ट टायम पासून ब्लॉकेज जावना आनी ती ब्लॉकेज ह्याय वर्सा जावची न्ही म्हणून फर्स्ट टायम आमी होय ओपन केला तो आमी सदांच ओपन करताले म्हणजे लास्ट मोमेंटार थ्रू WRD तो आमी चॅनल ओपन करताले आनी तो करून पसून आमकां कांय प्रॉब्लेम जावनाशिल्लो ह्या वर्सा आमी होय चॅनल ओपन करता सो कितलोय व्हडलो पावस आयलो जाल्यार ते क्लियर फ्लो जावचो म्हणून हे दोनूय कामां आसा हें काम अरावंड 70 लाखाचें आसा आनी तें भायलें काम म्हणजे तानिया हॉटेला कडले तो पार्ट आसा तो अरावंड 1 करोडाचो आसा सो दोनूय ही कामां आज आमी सुरवात करता आनी ही कामां एप्रील एंड पर्यंत सगळी काबार जावन मेन सपोज बेगीन पावस पडलो जाल्यार मेन खंय आमकां हें जालो जाल्यार खंयच त्रास जावचो न्ही आनी वास्को बुडचें न्ही ह्या खातीर हो दोनूय प्रोजेक्ट्स आमी घेतल्या आनी ताजें आज आमी हें केलां इनॉग्रेशन केलां